त्याने एक स्टेटमेंट केलो की कला आणि संस्कृती खात्याचे पैशांचो उधळपट्टी करता, विनाकारण खर्च करिनासताच खर्च केलो म्हणून दाखयता, कार्यक्रम जावंकूच ना म्हणून दाखयता. हेका उत्तर दिवपा खातीर आमी राविल्ले आसा आनी हेका उत्तर दिल्लें आसा बाब प्रकाश वेळीप हाणें की अश्यो संस्थांच्यो आसा तेचे कार्यक्रम जाल्ल्यो आसा. म्हाका एक नमूद करूंशें दिसता, रमेश तळवळकरान सांगलें की कार्यक्रम जावंकूच ना, पूण रमेश तळवळकर ह्या कार्यक्रमाक उपस्थित आसलो हाजो फोटोग्राफ्स पयर पेपराचेरच आयिल्लो आसा. हे एक ताका दाखोवन दिवपाचो उद्देश आसा. हेका उत्तर दिता आसतना प्रकाश वेळीपान म्हटलें की जर संस्थाचेर चवकशी जावची तर ताणें म्हटलें की बलराम संस्था आसा, आदर्श संस्था आसा, अनेकवार संस्था तेंची चवकशी जावची. ताजेर रमेश तळवळकरान म्हटलें की प्रकाश वेळीप उलयता तें चुकीचें आसा, तेजेर शिस्तभंगाची कारवाई जावची, ताका एक नोटीस धाडची. हें एकदम चुकीचें आसा. अशें आमचे कलाकार संघटनेचेर मत आसा. आमच्या कलाकार संघटनेचेर संस्थेचेर हो अन्याय केल्लो आसा आनी आमकां रमेश तळवळकर हे कलाकार संस्थेचेर अन्याय करता आनी आमकां जो पळय कितें फंड्स कितें आमी कार्यक्रम करता तो बंद पडपाचो हें करता.